सगल्यांक तुमकां अंदी बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयच्या मिसाचे भेटीन. आयज आमच्या भारतान पर्जे राज्याचो दीस, रिपब्लीक डे. देवाक आमी आर्गां दिवया, दिन वाचुया, कित्याक पर्जे लागीं देवान ही पदवी दिल्या देखून. आनी आमच्या देशा पासत आयज मागुया. आमच्या देशा पासत म्हणटा तेन्ना सगळे पर्जे पासत पयली सुवातेर, आनी तशेंच हे पर्जेंतले विचून काडलेले आनी राज चलोवपाक जे नेमलेले आसात तांचे पासत, आमच्या देशाच्या सगळ्या राखणदारां पासत, आमच्या देशाच्या दायजा पासत, आमच्या देशाचो कल्चर जो आसा ताचे पासत. हे सगळी मागणी आमची आमच्या देशा पासत देवा मुखार आमी दवरुया. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सांत पावलूच्या मानाक. दुसरें तें आमी भेटयता देवाक दिन वाचून मारुश्का फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत दवरुया आयज सिमोना फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. सेर्तोरियो आनी मॅगी रॉड्रिगीस आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. पर्जे लागीं देव करार करता. नवो करार जो आदल्या करारा भाशेन न्हू, म्हणल्यार मनीस मोडटा तसलो करार न्हू, हो देवाचो करार. तरी आसतना देवान आमचे लागीं करार केल्लो आसतनाय आमी आमचे हक आनी आमचे कायदे पाळपाक आसात ते चुकयल्यात, आनी हे भाशेन आमी देवा लागीं करार सांबाळूंक विसरल्या. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्पदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीलो म्हजो गुन्यांव चारून सांग, मनान चिंतून कोणाक सांग, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध, ह्या पासत भाग्य सदांच सांबाळ मारी सगळ्या दुयेंतांक भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीलो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्गा संवसाराच्या रचणारा आनी दुनिया स्वतंत्रताय जोडलेल्या आमच्या देशाक पर्जे राज स्थापन करून ह्या येद्या वर्त्या राष्ट्राची जबाबदारी आम्हा समेस्तांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मिलें. खरें आनी शाश्वत वर्तेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय. आनी तुज्या पुताची देख घेवन हेरांक आमचे चाकरेक लावंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान हेरांची सेवा करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर असो उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार कोत्तलो, पूण तांच्या पुर्वजां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतली भायर काडल्या त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो. देखून दोनी कोणटो हांवें तांकां दाखोवचेंच पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. ते दीस पावतूच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार कोत्तलो. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समृद्ध रिगयतलो, तांच्या काळजांचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटीं. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. कित्याक हांव तांच्या नोश्टेपणाचें भोगसण दिवंक वेतां आनी तांच्या पातकांचो आनी उगडास दोचो ना. देवाचें उतर हें. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस बोवडत्या देवाक शेरोना येता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्यांच्या फासांतलो आनी मोन्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवाडटलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो, ताच्या पाकट्यां खाल तुका आसरो मेळटलो. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. रातचे दास्तीचो वो दिसाच्या सोडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखांत फित्तोले पिडेक वो दोनपराचे नास कोत्तल्या ओरिश्टाक तूं भियोवचो ना. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. सर्वेस्पोर म्हजें शेरोण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव व्हडत्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय, तो तुजेर कसलेंच वायट येवचेंच ना. तुज्या तोंबू सोरशीं पिडा पावचीच ना. जाबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. बागयोन पावलो तिमोथाक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या, सगल्या आदीं हांव मागतां तें हें. सोमेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोंती आनी दिनवासनी स्तुती. भोव करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचें पूर्ण भोक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आमी शांतीन आनी सवस्थायेन जिवचें पासत. हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक मानता तसलें. सगल्या मनशांनी सोडवण जोडलोली आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच. देवा आनी मनशां मोदोकोत मोदेस्ती एकलोच क्रिस्त जेजू. तोय मनीस ताणें सोमेस्तांचे सोडवणे पासत
आपणाकूच बोली कोशी समोर पिलो. हाची गोवाय ताणें पुरत्या कालार दिली. देवाचें उतोरें. उद्गार. स्वता पोरमणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचें सारकें घेसोर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतल्या. Sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui. Sorves por तुमचे सवे आसूं, जुआवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हणलें, तुमी म्हज्या उतरा पोरमणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिश्य जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. तांणी ताका म्हणलें, आमी आब्रामाची संसद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेजून तांकां परतीपाळ केलो, हांव तुमकां सत सांगता, पातक करता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम सदांच घरांत उरना, पूत तो सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळ्ळी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. 26th January कितें समोरमता आयज आमी रिपब्लीक डे. 1950 ह्या वर्सा आमकां आमचे हो रिपब्लीक डे फावो जालो म्हणल्यार आमचें कॉन्स्टिट्यूशन. आनी कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटात त्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर आमचो आख्खो देश कशे भाशेन चलता, कशे भाशेन उरता, कशे भाशेन फुडें वता हें सगळें धरलेलें आसा. तातूंत खेरीत भाशेन हे फंडामेंटल रायट्स आनी फंडामेंटल ड्युटीज आसा ते आमकां सगल्यांक म्हणल्यार आख्खे परजेक. आनी त्या परजेंतले थोडे जाणांक आमी वेंचून काडटा म्हणल्यार आमीच वेंचून काडटा. आमचेर आमचें आख्खें राज चलोवपाक फुडें व्हरपाक बरे भाशेन. भाव भयणीनो, देव जेन्ना आमचें राज चलयता तेन्ना सगळें बरे भाशेन आसता आनी पोरजा जेन्ना अविस्वासी जाता तेन्ना खास्तूय लागता. आनी जेन्ना राजा आयले, आमी इस्रायलाच्या इतिहासान पळयता, पयलीं देव चलयतालो, राजा नासले. परजेन राजा मागले कित्याक दुसऱ्या लागीं राजा आसात आनी देवान शिटकावणी दिल्ली, पळय राजा येतात ते तुमचेर आपणाचो कायदो चलयतले, तुमकां आपणाक जाय ते वाटेन व्हरतले. आनी तरी आसतना हे परजेन एके भाशेन निबोर मनाची जावन मागलेले राजा आनी मागीर ही परजा रडली. भाव भयणीनो, आयज आमकां जरी तर आमी आमच्या इतिहासाचेर नदर मारली जाल्यार जायते जाणांनी राज चलयल्लें आसा आदीं. बो करून भायले आमी म्हणटा ब्रिटीश ते येवन आमचेर भारताचेर तांणी राज चलयलें. आमच्या गोंयांत पुर्तुगेज
तांणी आमचेर राज चलयलें. आयज तें ना, ब्रिटिशूय ना आनीक पुर्तुगेजूय ना. आयज राज आमी चलयता, आमच्या हातान दिल्लें आसा. आनी ह्या पासत हें पोरजे राज, रिपब्लीक डे. हेच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता जेरेमियस प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. जेरेमियस प्रवादी ह्या पुस्तकान 31व्या अवेस्वरान कराराची खबर करता. हांव म्हजे पोरजे लागीं एक नवो करार करूंक वेता. आनी हो नवो करार आदल्या भाशेन न्हय, जो हे पोरजेन मोडलो. देव केन्ना करार मोडिना. देवान एक फावटी करार केलो. देव कराराक सदांच विस्वाशी. आनी ह्या पासत देवाचेर विस्वास दवरपाक आमी गरज. देखून आयज जबाब स्तोत्रान आमी म्हणला, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. आनी जी पोरजां देवाचेर विस्वास दवरून फुडें गेली ती सदांच सुफळ जाली. आनी जे पोरजेन देवाचेर विस्वास दवरला तो कुशीन दवरून आपणाचेरूच विस्वास दवरलो तेन्ना ती पोरजां एके भाशेन गडबडली. आयज आमची भारताची पोरजां खंय आसा? गडबडलेली आसा काय बरे वाटेर आसा? खंय आसा आयज आमी? म्हणपाक पासून भिरांत दिसता न्हू. आयज आमची भारताची पोरजां एके भाशेन गडबडलेली आसा. आयज आमचें राज एके भाशेन गडबडलेलें आसा. आयज जे कोणाक पदवी दिल्ली आसा, वेंचून काडलेलें आसा, हें संविधान सांबाळूंक तेच एके भाशेन हे कायदे मोडपाक लागलेले आसा. हे कायदे आपणाक जाय ते भाशेन बदलपाक लागलेले आसा, आपणाच्या फायद्याक पडटा ते भाशेन. आनी हे कायदे पोरजेक लागता, हे कायदे देशाच्या दायजाक लागता, हे कायदे ह्या देशान रावतल्या सगळ्या मनशांच्या जिविताक लागता. देखून देवाचो कायदो जरी तर आमी पाळटले जाल्यार आयज हो कायदो ह्या अक्षरांनी पुस्तकाचेर बरयलेलो तो कायदो न्हू, पूण जोण एकल्याच्या काळजाचेर हांव तो बरयतलो अशें आयज ह्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. तो काळजाचेर बरयल्लो आसतलो. तर देवाचो करार जो आसा आमच्या जोण एकल्याच्या काळजाचेर बरयल्लो आसा. आख्खे पोरजेन जी मनशां आसात दर एकल्याच्या काळजाचेर बरयल्लो आसा. म्हणल्यार आमचें अंतस्कोण. आनी ह्या अंतस्कोणा प्रमाणे आमी जरी तर जियेत जाल्यार आमकां कित्याचीच भिरांत ना. पूण आयज आमी आमच्याच अंतस्कोणाचेर आड वचपाक लागलेलीं आसा. देखून जे कायदे आमकां दिल्ले आसात ते आमी मोडटा. आनी कायदे मोडटा तेन्ना हो करार मोडटा. तर भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी खेरीत भाशेन आमच्या देशा पासत मागता आसतना हें पोरजे राज देवाचें राज जावपाक आमकां उलो मारूंक गरज. खंयच्याय धर्माचें जावं हें देवाचें राज आमकां जाय. देखून आमच्या भारतान भोव करून रामराज हें उतर जेन्ना वापरतात तेन्ना तें धर्माच्या नांवान न्हय, पूण हें देवाचें राज आमचे मदें येवचें, हें देवाचें राज सांबाळचें अशें म्हूण आमी उद्गारता. पूण आमचें जिवीत आनी आमच्यो करण्यो ताचेर आड वेता जाल्यार तें आमचें निसंटन करूंक शकता. जेजून आयच्या शुभ वर्तमानान आपणा फाटल्यान जे आयिल्ले तांकां एक बरी वस्त सांगली. म्हणल्यार भितरल्यान तावन सोत तुमकां कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. आनी हे लोक जरूय जेजू फाटल्यान ते आयिल्ले तांकां एक आपलोच एक स्वाभिमान कसो आसा. आनी जायते फावटी हो स्वाभिमान जेन्ना खोटो जाता तेन्ना निसंटन सुरू जाता. ही पोरजां जायते फावटी पयलीं ते गुलाम जाल्यात. पयलीं इजिप्ताचे ते गुलाम आसले ही पोरजां जुदेवांची. त्या उपरांत नव्यान तांकां सोडून हाडल्या उपरांत आनीक एक फावटी आसिरियेचे गुलाम जाले, बाबिलोनीन तांकां व्हेले. आनी तरी आसतना जेजून जेन्ना तांकां सांगलें तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें, ते रोखडेच जेजूचेर एके भाशेन तिडटात. आमी केन्नाच कोणाचे गुलाम जावंक ना, आमी आब्रामाची सोसूत म्हणल्यार फोटी उलयतात. आयज असल्या फोटिंगपणाचेर धरून रावून जायते जाण सांडल्यात.
आमचोय देश सांडटा काय फटींगपणाचेर धरून? आयज आमचें राज, गोंयचें राज सांडटा काय फटींगपणाचेर धरून? आयज जायतीं फटींगपणां चल्लेलीं आसात. सांगतात एक, करतात दुसरें. तर आयच्या दिसाक भाव भयणींनो, आमी देवाच्या हातान आमकांच घालूंक गरज. हो करार जो जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकान आमी आयकला, काळजाचेर केल्लो करार, आमकां जण एकल्याक तो त्या कराराक विस्वाशी रावंक फावो कर म्हूण आमी मागूंक गरज. जांकां आमी विचून काडलेले आसात आमचें राज चलोवंक, जे हे सुविधान तांणी सांबाळपाक जाय आनी ताचे प्रमाणे चलपाक जाय, तांचे पासत तांच्या काळजांचेर सायबा हो कायदो बरे भशेन घाल आनी ते कायदे पाडूंक तांकां आदार दी म्हूण आमी तांचे पासत मागपाक आमकां खेरीत गरज. देखून दर आयताराक आमी भावार्थाची मागणी म्हणटा तेन्ना पयलें पवित्र सभेच्या वडिलां पासत मागता. दुसरें, चुकय नासतना आमी आमचेर राज चलयतल्यां पासत मागता, आमच्या सरकारा पासत मागता की हें राज मनशांचें, देंवचाराचें राज न्हू, पूण देवाचें राज जावचें पासत. जायते फावटी कडेन आमकां खबर पासून आमी कितें मागलां तें, ती सदांचीच भावार्थाची मागणी जाल्ली आसात. मातशें मनान हाडुया आमच्या. आमी ही मागणी करता तेन्ना काळजांत तावन आमच्या विचून काडलेल्या पासत मागुया. जरी तर आमी परजा तांचे पासत मागना जाल्यार ते वायट जातले, ते पडटले, तांचें राज हालतलें. आनी जेन्ना ते हाल्ले तेन्ना आमी हालतले. आयज ही परिस्थिती आमची जाल्ली आसा. तर आयच्या दिसाक आनीक एक फावटी भाव भयणीनो एकठांय जावया की परजा बाराबर येवन जेन्ना देवा लागीं मागता तेन्ना विचून काडलेले आसात तांकांय आमी तांचें आयकूंक. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां भाग्योन पावलू तिमोथाक चीट बरोवन हें उगडास करता. एके वाटेन दिनवासणी आमी दिवपाक गरज, त्याच बरोबर जे आमचेर ऑथॉरिटी दिल्ली आसा जांकां, तांचें आमी आयकूंक गरज. तर जें कितें सारकें आसा, बरें आसा तें आमी आयकूंक. सारकें आनी बरें आसा म्हणटा तें आमच्या संविधानान, कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा. आनी जें कितें ते चुकीचें सांगतात ताचेर निशेध मारूंक. भोव करून जेन्ना ते आपणाक जाय ते भशेन कायदे बदलून, कायदे ह्या वाटेन त्या वाटेन करूंक आपणाच्या फायद्याक वावरतात तेन्ना ताचेर निशेध मारूंक आमकां कायदो आसा. तर हीच कृपा आमकां दी म्हूण, आमच्या दर एका देशवासियाक दी म्हूण आमी हे भेटेन मागुया. नाना तयारी वेळार गीत गावया. गिताचो C18 पेज नंबर 36. C18. तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां जाय तोंड तुका भेटयता. बरें तुवें दिला म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेच पौर मानून घेवं. सर्पद्वेदार बापा, आमी तुजीं भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र परजा. आमचें उपकारी मन दाखोवंक आमच्या देशाचीं फळां, हो उंडो आनी हो दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्राचेर आनी राजकारभाऱ्यांचेर तुजो सुबां आशिर्वाद घाल.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांच्या आसनांच्या देवा सर्व काळयान सर्व तायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बळ तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय आपले आवयक आंकवार मारीक फातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका केली देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुटभर गोठुया सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोरता तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा तुज्या येण्याक आमी अंतरायता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या घेवन बापा फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकूत कर ताका दिसता ते मेल्ल्या समेस्तांक ते पडझडीत मुकामावपण फाव कर आमा समेस्तांची दया कर मागता आंकवा मेरी दयाची माई सांगाती बागेवन झुजाय जपोती बागेवन दोत्ता बागेवन जवास आनी सर काडी तुका मानवल्या ते सगळे भक्त बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी थंय सांगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताचे पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना परजेचें राज देवाचें राज
देवान आमकां दिल्ली पदवी आमी दिसाच्या दिसाक चलता आसतना आमचे कायदे आमी बरे भाशेन पाडूंक आनी आमकां दिल्ले हक्क आसात ते आमी राखूंक सांबाळूंक देवाचीच कृपा मागुया. सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढले आमचे कागद गो. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढले आमचे कागद गो. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितरूच्या म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवं शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्वरा, तुझ्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. ताचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एकवट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवे चाकरेची देख घेवन समेस्त आमच्या भारतीय भावा भयणीच्या हिता खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वीच्या सगळ्या लोकां बरोबर एक पर्जा कशी तुजे मोहिमेच्या राज्यान आमकां एकठांय हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयज आमच्या देशाचो परजे राज्याचो दीस. सगल्यांक तुमकां परबीं. जय हिंद. मिसाच्या शेवटाक गीत गावया गिताचो F21 पेज नंबर 95. F21. संवसाराक आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उण्या संवसाराक आमी वचूंक जाय. एकाच मनांत आमी पावता. स्वताच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून दिया. एकाच मनांत आमी पावता. स्वताच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता